राज्यात जिल्हा पंचायत वेंचणुकेचो प्रचार नेटान चालू आसा। मतदारसंघातले उमेदवार मतदारांमेरेन पावपाक दारादारांत भेट दियत आसात। तशेंच भौशीक बसकांचो वावर लेगीत वाडत आसा। मारुया एक नदर गोंयांत सध्या चालू आशिल्ल्या पंचायत वेंचणुकांच्या प्रचारांतल्या कांय म्हत्वाच्या खिणांचेर। भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की भारत माता की। आयज सगळ्यात पयलीं सगळ्या देवांचो आशिर्वाद घेवन आयज फॉर्म भरपाक फुडें सरला। तशेंच म्हाजी फॅमिली फ्रेंड्स आनी जे बरे मागपी आहात त्यांच्या सपोर्टान आमी आयज फॉर्म भरपाक आयज गेल्ले आनी फॉर्म भरलेले आसा। कित्या खातीर म्हणजे आतां भुरग्यांनी म्हाका पॉलिटिक्सान येवपाक भुरग्यांच्या जिवारूच असो फुडें सरला। सो आमी BJPचे कार्यकर्ते। सो आता ह्या मतदारसंघान BJPची तिकीट दुसऱ्याक दिल्या कारणान आमी सगळ्यांनी डिस्कशन करून हे भुरगे म्हणपाक आमी इंडिपेंडंट फॉर्म भरया। सो आयज भरपाक येयल्ले आमी। ते मनान नासतना तरी सुद्दां आमकां अपक्षाचे फॉर्म भरचे पडले। आनी कित्याक तर आतां तुमकां रामान सांगलेलें आसा की हे जे भुरगे आसा तेच्या सपोर्टार फॅमिली फ्रेंड हेंच्या आशिर्वादान रामा फुडें सरलेलो आसा। आनी एकदां जो फुडें सरलेलो तो फाटीं सरत जाल्यार मागीर तुमकां खबर आसा दुसरे कितें कितें उलोवप आसता ते ना हें करता। रामा फुडें सरला तेका आमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसा आनी सगळ्यांनी तेका आशिर्वाद दिवचे। आनी म्हाका अशें दिसता की 2012 रामा एक सरपंच म्हणून निवडून आयिल्लो ते मागीर दुसऱ्या 17 सालान हांव सरपंच म्हणून जालें। 5 वर्सां हांवें सरपंचचें काम केल्लें आसा आनी सगळ्यांचे चडशी बारीक मोठी कामां केल्लीं आसा आमी आनी लोकांकूय खबर आसा। म्हणूनच आयज अशी एका उतरार सगळी चडशी लोकां येयल्लीं आसा आमच्या बरोबर फॉर्म रामा भरता म्हणटकूच ती येयल्लीं आसा। आयज आमचो गांवचोच भाव रामा नायक यंग डायनामीक लिडर काय म्हणपाक हरकत ना। आयज आमी भगवती देवीचो आशिर्वाद घेवन हांगासर आमी फॉर्म भरपाक आयिल्ले आसा। सगळ्यान पयलीं म्हटल्यार रामा खातीर व्हडलें इलेक्शन पंचायतीक निवडून आयिल्लो आसा। तेणी बरी कामां केली पारशा गांवा खातीर भुरग्यां खातीर स्पोर्ट्सान म्हणून आनी हेच्या हितून म्हणून ते बरे बरे प्रोग्रामूय घडोवन हाडलेले आसा। आमचो दारगड सीट तसर आमचो तुवेचो पंच मेंबर अनिल हरमलकर यांच्यानी नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा। तुमकां खबर आसा रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच ह्या पेडणे तालुक्यान एक्टीव आसता। जावं ते टॅक्सीकाराचे इशू, जावं ते मेगा प्रोजेक्टाचे इशू, जावं ते झोन चेंजिंग इशू आनी कसले ग्रामसभेचे इशू सगळे रेव्होल्युशनरी गोवनचे भुरगे हे आमचे भुरगे एक्टीव आसता। तुम्ही पळयता की नारायण शिरोडकर हो एक टॅक्सीकार आहा। एवरी टायम लास्ट टायम जेन्ना लास्ट 2-3 महिन्या पयलीं मोपाचो इशू जाल्लो ते पार्किंग फीज आनी टॅक्सी हाय तेन्ना तो एक्टीव आसलो। त्यांनी ते मुवमेंट आमच्या वांगडा त्यांनी लीड केल्ले। बाकीचे सगळे इशू अनिल हरमलकर आपल्या पंचायतीन तो झगडटा, मेगा प्रोजेक्टच्या विरुद्ध झगडटा मागीर आनी बाकी सगळे इशूज जे झोन चेंजिंग जाता तेच्या विरुद्ध झगडटा। एक अशें दिलें की पार्टीन म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाका आयज तिकेट दिल्या ही। जे आमचे यूथ आसा फाटल्यान आसा तेंच्यांनी सुद्दां म्हाका सांगलें तूं ट्राय कर म्हणून। सो आमी पयला हे पयलीं झेडपी जाण कोण केल्यार कितें जाल्यार कितें सिस्टम चालू आसा आनी हो विध्वंस चालू आसा सगळो तो। सो तेचेर आमी कितें तरी आतां वेगळें करता। ही सेमीफायनल आसा। ही सेमीफायनल आमकां इन एनी कॉस्ट आमकां जिखोवंक जाय आनी हेतून आमच्या एक स्वाभिमानी गोंयकार जो आसा तेणी आमकां हेतून सपोर्ट करूंक जावो की येता ते 2027 विधानसभा आसा। सो तेतून सुद्दां आमकां तेंच्यांनी भरघोस हें दिवचें। आमी आतां डोर टू डोर भोंवतात ते आमी पळयले। आमी आतां काल पयर मोपा गांवांत भोंवताले ते तांकां नेटवर्क ना, ते तांकां गाडयेची सुविधा ना, ते उदकाची सुविधा ना। ते आमी ते आमकां हे सांगताले आदलो झेडपी कॅन्डिडेट आसलो तो तेंच्या दारार पावना। आतां काल पयर तो येयलो काय आनी पत्रे घालता, हे घालता, ते घालता करून तांकां सांगलें अशें टॅक्सीचे इशू सॉल्व करता म्हणून अशें सांगलें। तेंच्यांनी सांगलें तेचेर म्हाका आतां विश्वास ना म्हणून सांगला। सो म्हाका फूल सपोर्ट तोरच्या पंचायतीन तरी आसा अशें हांव मागता। सगळ्या टॅक्सीकारां कडेन तरी सारकें मागता तेंचो म्हाका फूल सपोर्ट आसा। हांवूय तुमचो टॅक्सीकारूच आसा। भारत माता की जय, भारत माता की जय।
भगवतीक नमस्कार करून आयज हांव धारगळ मतदारसंघातून जिल्हा पंचायत सदस्य भाजपाच्या तर्फे हांव आयज फॉर्म भरता आणि लोकांच्या सहकार्यान आणि आमच्या दोगांय आमदाराच्या सहकार्यान माझ्या आमदाराच्या सहकार्यान आणि सगळे आमचे BJPचे मंडळाच्या सहकार्यान आणि सगळ्यांच्या माझ्या BJPच्या कार्यकर्त्याच्या सहकार्यान हांव प्रचंड बहुमताने निवडून येतलो ही म्हाका आशा. भारतीय जनता पक्षाचे जे कार्यकर्ते असतात ते झटान त्यांच्या फाटल्यान रावन जो भारतीय जनता पार्टीन तेचे विश्वास दवरलो आणि ताका तिकेट दिली त्या विश्वासाक पात्र ठरोवन जास्तीत जास्त मताधिक्य दिवन ताका निवडून हाडपाचें जे काम आसा ते आमी भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी आणि सगळ्या आमच्या जनतेन करूंक जाय. तेची जी कामाची धडाडी आसा ती सगळे जाणा जाल्ले आसात अर्थात ते तेंच्यांनी कामां केल्ली आसात. धारगळ मतदारसंघाचो आपलो मतदारसंघ आसा ह्या तेंची मिसेस मेंबर आसा त्या वॉर्डान तेणी भरघोस असो डेव्हलप केल्ले आसा. आयज आमी धारगळ जिल्हा पंचायत मतदारसंघाचो जर विचार केलो जाल्यार ह्या मतदारसंघात आमदार आल्लेकर आमचे मांद्र्याचे आमदार जीतभाई तशेंच एक बरे लिडरशीप BJPचे श्री दयानंद भाई सोपटे हे सुद्धा ह्या मतदारसंघात येतात आणि त्याच्या खातीरूच हो मतदारसंघ जो आसा तो 100% हो जिल्हा पंचायतीक नानू हरमलकर हे निवडानूच येतले. तसोच आयज नानू हरमलकराचो आमी आयज फॉर्म भरता. आता काही मिनटातच आमी फॉर्म भरतले. तशेंच ताका आयच्या ह्या आमचो कॅन्डिडेट ह्यो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतले ताका शुभेच्छा व्यक्त करतात. तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे नानू हरमलकर ह्यो आमचो स्वताचो कॅन्डिडेट आसा. तेज्या भायर प्रत्येक जे कार्यकर्ते आहा ते स्वता कॅन्डिडेट ह्या समजान सगळे प्रत्येक जाण काम करतले. तशेंच धारगळ मतदारसंघात धारगळ परसकडे विंदोडा तुये आनी पार्शा हेका जी पक्षाची उमेदवारी मिळाली आहा त्याच्या खातीर त्याचं मी खरात मनापासून स्वागत करतो आणि तुम्ही त्याच्या खातीर बरे भरघोस मतांनी येवपाची अशी तुम्ही सगळ्यांनी ताका एक मतदान करपाचें. MGPचे अलायन्सा खातीर तांकां नानू हरमलकरांक तिकीट मेळटा. लोकांक मागता तेंचे कडेन मॅक्सिमम सपोर्ट तांकां आसपाचो ताका विजेते करपाचें. सो आमी विंदोडाच्या वतीन हांव जाता तितकी मतां नानू हरमलकराक दिवंक सोदतलो आणि लोकांकूय सांगूंक सोदतलो की तेंच्यांनी विंदोडची जाता तितकी मतां नानू हरमलकराक दिवची आणि ताका भरघोस मतांनी निवडून. भारतीय जनता पक्षाचा भारत माता की जय. हांव ह्या वार्डाची पंच मेंबर आसा. पयलीं खोला पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच म्हणून आसलेले. म्हाका हांव म्हाजें काम पळय पक्षान म्हाका दावेदारी म्हणून ठरयिल्लें आसा. हांव भारतीय जनता पक्षाचे आभार व्यक्त करता. तेमी विश्वास दवरून म्हाका आज मुखार धाडला आणि जितली लोकांची जी कामां आसा जर हांव निवडून येयलें न्ही जाल्यार हांव ती कामां पूर्ण करपाक प्रयत्न करतलें आणि लोकांक सदां मदत करतले. भारतीय जनता पार्टी ही आमच्या तळागाळात बारीक सगळे सकयल स्तरावरील सगळ्या लोकांची पार्टी आणि जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन असताना आम्ही या खोला मतदारसंघात तेजल पागीचे नाव हे तुमचो अधिकृत उमेदवार म्हणून आम्ही जाहीर केले. त्याचबरोबर सगळ्या समाजा भितर आनंद व्यक्त करताना खोला हातूंतल्यान तुमची तिकेट जाली आमचो कॅन्डिडेट जिखलो अशें म्हाका सगळ्यांनी फोना फोन करून सांगलें. खोला बद्दल आणि ह्या भागाच्या सगळ्या कार्यकर्त्याबद्दल खास करून आमचे उमेदवार भाई आसात तेजल त्याचो घरकार आसतो भाव अजय यांच्या बद्दल वेगळी सांगपाची गरज ना. सगळ्यांक तुमकां आयच्या हेका तुमचे येवकार आमी सगळ्यान पयलीं आयज
श्री भगवती देवीक हांगासर श्रीफळ दवरून तेंचो आशिर्वाद घेवन आयज ह्या मेन कामाक आमी सुरवात केल्लेली आसा. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की आयज जे भारतीय जनता पार्टीन जे उमेदवार दिल्लेले आसा, खास करून आमच्या पेडण्या मतदारसंघान एक उमेदवार आमकां अशें दिल्लेले आसा जेंचे कडेन ओळख आसा की तेंची कामच तेंची ओळख आसा आणि तेंची जी इतिहास हा तो पॉलिटिकल क्षेत्रांत तेंचें नांव आसा. आणि दुसरो जो आमचो उमेदवार दिल्लो आसा तो एक शिक्षक आसा आणि तेंची ओळख म्हणजे तेंची जो ज्ञानाची मूर्ती आसा. की ज्या पद्धतीने या देशाचे पंतप्रधान आदरणीय नरेंद्रजी मोदी, त्याचबरोबर गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत देशा खातीर आणि राज्या खातीर ज्या पद्धतीने गरीब जनते खातीर काम करतात, घराघरांनी जो योजना राबयल्या त्यो पावोवपाचें काम आमचे कार्यकर्ते करतात. या जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमातून आम्ही म्हणजे भारतीय जनता पक्षान तिने जे उमेदवार दिल्ले आहात हांकां निवडून हाडून आणि त्यांचे मार्फत उरलेली ज्यो योजना आसात जांकां अजून मेळूंक ना, नांवां घेनात योजनांचे तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. हेच्या फुडें आनीकय गरिबां खातीर महिला खातीर युवा खातीर गरीब जनते खातीर आनीकय तेंचो विचार आहा की आनीकय योजना राबोवपाच्यो आसा. हे तीनय उमेदवार आयज आमकां पार्टीन दिल्ले आसा आणि आमी आयज भगवतीचो आयज आशिर्वाद घेतलेलो आसा. जो आयज आशिर्वाद आमकां मेळ्ळो आसा सदांच आमकां जे आमची भगवती आहा, भगवतीन आमकां केन्नाच नाराज करूंक ना. म्हाका दिसता आतां आमचे तिनूय हे 100% हे आमी जिखून दितले. ही आता फुडली आमची जिल्ह्याची जी निवडणूक आहा हे आमचे सगळे बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांच्या बळावर आम्ही भरघोस मतांनी जिंकून येतले इतके सांगून मी माझे 2 शब्द सोपयता. आणि हे भारतीय जनता पार्टीचे जे हे सगळे जे पदाधिकारी असतात, जे सामान्य कार्यकर्ते असतात, जांच्यांनी अक्षरशः घाम गळयल्लो आसा ही पार्टी वयर काडच्या खातीर, हे आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्लें आसा. भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते, आमचे मित्र परिवार, आपतिष्ट मित्र मंडळी सगळ्यांचे हांव आभारी आसा की तेंच्यांनी आयज बऱ्या संख्येन उपस्थिती दाखयले आणि ह्या सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर म्हाजो विजय निश्चित जातलो ही म्हाका आशा आसा. आमच्या संतोष हे माझे बऱ्यापैकीचे मित्र आणि आयज त्याच्या सौभाग्यवती मनीषा कोरगणकर हांकां हरमल ह्या पंचायत झेडपी पंचायत इलेक्शना बद्दल आयज तांकां भारतीय जनता पक्षान आयज तांकां तिकीट दिल्या बद्दल हांव तेंचे खूब खूब शुभेच्छा दिता. आयज महिला फुडें सरता पण पुरुषांचो तांकां सदैव साथ आसता. आयज चूल आनी मूल हेच्या पलीकडे महिला तांकां खंयच लक्ष दिनासले, पण आयज भारतीय जनता पक्षान आयज तांकां आयज बरे पैकी तांकां न्याय दिल्लो आसा. गोंयांतलो खंयचोच भुरगो पयशे ना म्हणून शिक्षणा वचून वंचीत रावचो ना, हे सरकारान सोय केल्ली आसा. अशे अनेक आसा गोष्टी. भारतीय जनता पार्टी कितें काम करता तें तुमी पळयलां, गेली अनेक वर्षां तुमी पळयलां, तिजें काम तुमी सरपंच म्हणून पळयल्या. त्यामुळे तुम्ही ज्या संख्येन हांगा जमलेले आसा, तुमचो सपोर्ट भारतीय जनता पार्टी आणि महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाची युती आसा. त्यामुळे हो विजय जो आसा नंबर 1 पहिलो रिझल्ट मेळटलो पळय तो नंबर 1 मतदारसंघाचो मेळटलो. जे माझे सपोर्टर आहात त्यांच्या सगळ्यांच्या सपोर्टरान माझे विजय निश्चित जातलो हे म्हाका पूर्ण खात्री आसा. हो डेव्हलपमेंट भारतीय जनता पक्षान डेव्हलपमेंटाचो जो ट्रेंड आहा तो इतलो फुडें गेल्लो आसा. त्यामुळे विरोधकान आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक सुद्दां झेडपी तुका खबर आसा, झेडपी म्हणल्यार लोक चड इंटरेस्टूय घेयना म्हणून आमचे सगळे कार्यकर्त्यां कडेन हांवें मागलां तुमी लोकां भायर काडचे पडटले. सुनिला सुद्दां आमचो कॅन्डिडेट आहा ताका सांगला एकदां न्हू 2-2दां लोकांच्या दारार वयचे पडटले. सो पीपल रिमेंबर मतदान दिसा सुद्दां तुमी पळयतले लोक वोटिंगाक येना. एक हांव सामान्य कार्यकर्तो आणि सामान्य कार्यकर्त्याक जी ऑपॉर्च्युनिटी भारतीय जनता पार्टीन दिला त्यांचो विश्वास जो आहा तो हांव एकदम सारको करतलो. आणि सगळे माझे जे यंग ब्रिगेड आहा ती माझ्या फाटल्यान आसा आणि डेफिनेटली सगळे माझ्या वांगडा रावतले. आणि आमचे तशेंच आमचे MLA जो एंटनी वास तो बी आमच्या बरोबर आहा. सो सगळे आमी कलेक्टीव एफर्ट्स घालतले आणि
आणि जिखून येतले सीट्स डेफिनेटली जिखून येतले. आमी भरपूर प्रयत्न आणि भरपूर हार्डवर्क करपाची गरज आसा. सगळ्यांक आव्हान करता हांव म्हाज्या कार्यकर्त्यांक की सगळ्यांनी हार्डवर्क करपाचें आणि बऱ्यांतल्या बऱ्यांत व्हडल्या लिडान आमी जिखून आमकां हाडपाचें. आणि विजन जें म्हाजें आसा तें हांव सांगूंक सोदता की हांव सगळे सांकवाल आनी चिकालीन जे पंचायत आहा खंयचीय तेंचे डेव्हलपमेंट वर्क आहा ती डेव्हलपमेंट वर्क हांव म्हाज्या हातीन घेवन सगळे डेव्हलपमेंट वर्क कंप्लीट करूंक सोदता. आयज श्री दामोदर देवळाच्या चरणी आमी श्रीफळ दवरपाक येयला. कारण आमचो कॅन्डिडेट जो सुनील गावत भारतीय जनता पार्टीन तिकीट दिल्ली आहा ताका, म्हणून आमी आयज हांगासर सुरवात जी आहा ती देवाची पांय पडून आमी आतां फॉर्म भरपाक वयतले. हांव ह्या माध्यमांतून सांगपाक सोदता की सांकवाळे जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक सुनील गावसाक तिकीट दिल्ली आहा भारतीय जनता पार्टी. लोकांनी सगळ्यांनी एकत्र रावपाचे. आमचे आयज हांगा सगळे तुमी पळयतात सगळे पंच सरपंच तशेंच आमचे कार्यकर्ता जे सगळे हांगा आयिल्ले आहा. पयलीं हांव सांगता आज आमी दामोदर देवळान येयल्ल्या श्रीफळ धरून आमी आयचे फॉर्म भरपाचें आसा. आनी म्हाका निश्चित खात्री आहा आमी सगळे जे युथाक एक चान्स दिल्ले ह्या फाटी. आनी म्हाका दिसता की आमचे फूल बीजेपीचे चिकालीन पंचायत वेगळे सांकवाल पंचायत सगळे जावन सराचे कित्याक सर केन्नाय कॅन्डिडेट जाल्यार एवरी टायम जिखून येयल्ल्या. आनी हे फाटी आमकां फूल गॅरंटी आहा की सरा नेतृत्वा खाली आमी काम करतलो. आनी सगळे बीजेपीचे जितले कोणाचे मदीं कितें मिसअंडरस्टँडींग कितें घेवन बसपाचें आमी सगळे वांगडा काम करया. आनी कशें करून की देवळान येवन आमी हांव उलयता सगळे कशें करून आमी सीट आमी जिखून हाडपाक जाय. आनी आमकां खात्री आहा 100% जिखता. एकूच म्हाका सांगपाक की आमी बरें लिडान येवपाक जाय. एकूच म्हाजें इंटेन्शन आहा. आज हे आमचे सेल्फ वेल्फेअर ग्रुप आहाय ते वेलसांव पाली आनी तशेंच आमचे कांसाली हे आमकां एप्रोच जाले आनी ती लागले आज मिरसेन वाज आमचे ZP आहलो तेका मातशें आमचे मुखार हाड. आमकां ते कडेन आमकां तेका पोतून आमकां बसोवपा जाय. तेका इलेक्शनाक आमचे कॅन्डिडेट म्हूण आमचे उमेदवार म्हूण आमकां तें जाय. आनी ताका लागून आमकां आज ही मिटींग घे म्हूण लागली. कित्याक तें जाय कित्याक हो विवो तेमचो देखून घडोवपा तेमचो आमचो सराचो आमकां MLA बाबातून वाज आनी बाय मेसेना वाजाचो तें भरपूर सपोर्ट मेळ्ळा हो आमचो ते विवो फॉर्मेशन जावपाक. आनी तेमच्या हातींतल्यानूच तो इनॉग्रेशन जाला. आनी आज तेमी हिंगा हाडले तेमकां कित्याक तेमी आज बाय मेसेना वाजान आज 3 वर्सां मदें आज आमी दोळ्यां मुखार चोयलां. आज हांव वेलसांव पाली इसोरशी पंचायत मेंबर आहा आहा ती आमी मॅडमीक हेल्प करपा लागून सपोर्ट करपा लागून हांगा जायते सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा. तेका मॅडमीन जायते आमकां कोर्सीस दिवन आमकां जायते अशे वर्कशॉप दिल्या. आनी मॅडमीक मीट टॉप मेळोन सुद्दां मॅडमीन आपलो फूल फंड युटिलायज करून जायती कोर्ताली कामां केल्लीं आसा. तशें आमची बी सेल्फ ग्रुपाची खूब कामां आसा. आमकांय बी कोर्स जाय, आमकांय बी मुखार सरपाक जाय. आमी मागता मॅडमी कडेन मॅडम आमकांय बी आमचे कितें लायव्हलीहूड करपाक सपोर्ट करचो म्हणून. ह्या खातीर मॅडम आमचो सपोर्ट सदांच तुमकां आहा. आमी फूल सपोर्टान तुका मुखार काडटली आनी आमी तुजे फाटल्यान आहा. इलेक्शनाक म्हाका 3 वर्सां मेळिल्लीं आनी 3 वर्सांनी जी आमी कामां केली ती म्हजी 33 फायल्स रेडी जावन हांवें ती कामां केल्लीं आसा. आनी तेच भाशेन म्हाका आमच्या MLAचे कामाक पळोवन म्हाका तेंच्यांनी एक चान्स दिल्लो आनी आयज तें काम हांव निवडून येयल्लें म्हणून हांवें ती आयज 33 काम्स ती हांव करपा पावलें. आनी ताजो एस्टिमेट 2 crore 35 lakhs आसा. तेच भाशेन हांवें परचेजूय जायते करून दिल्लें आसा लोकांक. चेअर्स मागीर बेंचीस मागीर मॉर्ग मागीर हें सावंड सिस्टम दिल्लें आसा. वॉटर प्युरिफायर तशें जायते हांवें लोकांक पावयल्लें आसा. मशिनां पासून दिल्लीं आसा. म्हाका जाय म्हणजे बायलांचो सपोर्ट जाय. आयज हांव हांगा मिटिंगे केल्लें आसा. म्हाका महिलाचो सपोर्ट जाय. हांवूय एक महिला जावन आसा आनी जो अजून हांवें फॉर्म फिल करूं ना. म्हाका लोकांचो महिलाचो सपोर्ट आसा जाल्यार लोकांच्या हेजेरूच हांव मुखार वयतलें. की ZP इलेक्शन लागीं आसा 20 तारीख इलेक्शन आसा. आनीक जेन्ना आमी मुड्डेर येयले आमचे जे मुड्डेवेलचे आमचे जे महिला ग्रुप जे आसात ते एकदम पयलें आसतले ते म्हणपाक लागले आमी
ZP कडेन एक डिस्कस करपाक जाय आनी डिस्कस करपाकूच आयज हांगासर आमी येयल्ले आसा आनी तांचे मदीं आमी डिस्कस केलां. प्रॅक्टीस आमी टॉक जाल्लो आसा. आनीक तुमकां खबर आसा आतां 20 तारीख डिसेंबराचे 20 तारखेर इलेक्शन आनी मेर्सियाना वास हें आमचे ZP आनी आतां परत तें खोर्साली कॉन्स्टिट्युएन्सी उबें रावल्लें आसा. आनीक आयज हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा जे आमचे महिला मंडळ ही आमचे सगळीं भावां भयणां ही आमची हांगासर आमकां सपोर्ट करपाक येयल्ली आसा. खूब खुशालकाय दिसली म्हाका इतल्यो महिला आज हिंगा एकठांय जाल्यो आनी बाय आमच्या बाय वेर्शेन बाजार सपोर्ट करपाक फर्स्ट टायम हांव इतले बायल चयले सपोर्ट दाखयलो आनी हांवूय बाय मेर्सेनाक तुजो फूल सपोर्ट आनी आमचे पंचायत मेंबर बी आहले तेय फूल सपोर्ट करता. कित्याक ते 3 वर्सां हो रस्तो चलोन पडला आनी ताका इजी जाला आतां हे फुडले 5 वर्सां काम करपाक. कित्याक हे कोण येताय तांकां ही वाट चलपाक आनी सगळे सोदपाक टायम लागतलो. देखून बाय मेर्सेन जे आमचे वेलसांवान जें काम केलां तें खूब उमेदीचें काम. रोड जे भितर रोड आहले तांकां तारींग केलां आनी आनी ते रोडाचे कितें आहलें तें काट केलां आनी सारकें वेवस्थान तें काम करता. आनी तेगेली इतली हुशारकाय पळयल्या की ते एक ऑप्शन आपूण पर्सनल एकले फायल घेवन भोंवता. आयज आमी नॉमिनेशन आतांच भरून येयल्ले आहा आनी ह्या निमतान जेन्ना इलेक्शन प्रोसेस चालू जाली तेन्ना आमी वेगवेगळ्या वाठारांनी गेले आनी त्या वाठारांतले प्रश्न जाणून घेवपाचो प्रयत्न केला. खास करून मुळगांव कडेन वचत आसतना आमकां प्रामुख्यान जाणून येयले ते मायनिंगचो इशू जो खुबशे मानशे वयली आनी त्या लगत जी गांवा पर्यंत जी घरां आहात खूब तेंचो बफर झोन कमी करून तेंच्यांनी सारकी माती घराक तेंकान उडयल्ली आहा. तांकां इतको तेचो त्रास इन फ्युचरांत सुद्दां इतलो त्रास तांकां सहन करचो पडटलो की ती आतां ही गोश्ट सुद्दां सोंसवा नजो. मानशे वयल्या लोकांक आनी खास करून मुळगांवच्या त्या पट्ट्या वयल्या लोकांक तांकां ह्या बाबतींत भरपूरशे त्रास जातले आनी त्या त्रासाचे विरोध आनी त्या त्रासाक आमी मायनिंगचे काही गोश्टी आहात ते फुडाकारान फुडें येतले.